नमस्कार सर्वांनी म्हाका एक नमन करून आमची ग्रामदेवी तिका नमन करून आयज आमी ह्या वाठारांत ह्या देवळाचें जे हॉल आशिल्लें ते ब्युटिफिकेशन आनी कंप्लिशन म्हणटकूच ताका विट्रिफाईड टायल आसा, कोटा टायल आसा, स्टेज कंप्लीट करपाची आसा, फाटल्यान एक टॉयलेट करपाचें आसा, वॉश बेसिन्स करपाचे आसा, तेंचे रिटेनिंग वॉल्स करपाचे आसा, सायडीन पेवर्स पाथवे करपाचे आसा, हे सगळें इन्क्लुडींग हे सगळें कंप्लीट करपाचें काम आयज आमी घेतलेलें आसा. GTDC मार्फत हें काम आयज आमी काम सुरवात करतात आनी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करतले. हेजो कॉस्ट जवळ जवळ 1 कोटी रुपया आसा आनी देवाच्या कमिटीन सांगलां तशें आनी ह्या वाठाराच्या लोकांनी रिक्वेस्ट केल्या तशें फुडली तेंचो वर्धापन दिवस येवच्या पयलीं सगळें काम जें आसा हें कंप्लीट जातलें, जें करून लोकांक कांयच आनी हांगा त्रास जावचो ना. ती नाटकां आसूं जावं तो वर्धापन दीस आसूं, म्हणजे रमेश भाईन सांगलां तशें हांगा वॉश रुमाच्या पोत्तान, वॉश बेसिनाच्या पोत्तान, सगळे टायल्साच्या पोत्तान, म्हणजे हांगा बारीक फंक्शनां मोठी फंक्शनां सुद्दां करपाक मेळटली. बर्थडे आसूं जावं आनी कितें हांगच्या लोकांचें स्थायीक लोकांचें कितें हें आसा जाल्यार हो हॉल आमकां बऱ्या तरेन आमकां यूज करपाक मेळटलो. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळ्या ह्या वाड्या वयल्या लोकांचे, आमच्या देवळाच्या कमिटीचे, आमचे सरपंच लुकास, पंचायत मेंबर जेंच्यांनी कंटिन्युअसली फाटल्यान लागून म्हाजे कडेन हें काम करून घेतलेलें आसा. आनी एकदां हांव सगळ्या लोकांक आमकां आशिर्वाद दिल्या बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी जें काम आसा तें तुमच्या मना सारकें जातलें. म्हणजे कितें थंय काम करता आसतना तुमकां कितें थंय चेंजीस आसा जावं कितें करपाक जाय जाल्यार म्हाज्या कानार घालचें. तशें अशें तुमकां जाय तुमच्या मना सारकें काम कंप्लीट करपाचें हें म्हाजें तुमकां उतर दिता. सगळ्यांक देव बरें करूं. सरमण्या म्हणटा पळय थंय हांव देवळाचें आमच्या आमदारान सगळें काम घेतलां, सगळें कंप्लीट, शेडीचें, दुर्गाचें, टायल्स घालपाचें. आतां काम सुरू जालां, पावस गेल्या पर्यंत चालू करतलो, म्हणजे कामां चालू जालीं. आतां भिवपाचें ना, आतां सगळीं कामां जातलीं उरल्यान पळय ती पासून. आनी ती उरल्यान जाल्यार खंय हाडून सांगपाचें, आमकां सांगपाचें, आमी मागीर आमदाराचे पर्यंत पावयता. देवळाच्या ब्युटिफिकेशनाचें देवूळ आमचें आदलें आसलेंच, मात देखीक कितें सुखी सोयी हांगासर हें हॉल आसा पळय त्या हॉलाचें कंप्लिशन, मागीर आमचें फ्लोरींग, फाटल्यान मागीर टॉयलेटाची वेवस्था, ही सगळ्यांक बायलांक बी केन्ना अनकम्फर्टेबल अशें दिसूंक फावना. सगळ्या सुखी सोयींनी युक्त अशें हें देवूळ जातलें आनी बरी सुविधा तयार केल्या आमच्या आमदारान. पाठपुरावो केला सगळ्या हांगासरल्या कार्यकर्त्यांनी बी. त्या फाटी आमी तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देवूळ हें बरेंच आसा, म्हळ्यार आनिकूय सुशोभीत जातलें आनी सगळ्यांक पिपल फ्रेंडली जातलें. आमी उपकार मानता आमच्या आमदाराचे. तेणी प्रामुख्यान हें आपल्या हातीन काम घेतलें आनी सांगलां पळय तशेंच फुडाकार घेतलो आनी कामाक सुरवात जाल्लेली आसा, म्हूर्त जाल्लो आसा. देव बरें.